सध्याची ब्रेकिंग न्यूज आसा आमी आसा पणजे पोलीस स्टेशन हांगासर आनी आतां सद्या सोशल एक्टिविस्ट रामा काणकोणकर हेका पणजी पोलीस स्टेशनान हाडलेलो आसा आनी तेका अरेस्ट केलेलो आसा आनी सद्याची ही ब्रेकिंग न्यूज आसा। रामा काणकोणकरान 2 दीस पयलीं एक आझाद मैदानाचेर एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन एक CMचे अगेन्स्ट एक स्टेटमेंट गेलो, ते कारणां खातीर तेका हांगासर पणजी पोलीस स्टेशनान हाडलो। तेका हितून पणजी पोलीस स्टेशनान हाडल्या उपरांत तेका काल इन्क्वायरीक आपयल्लो आनी आज तेका परत 11 सुमार आपयल्लो हे पणजी पोलीस स्टेशनान। बट रामा काणकोणकर हाजीर नासले, तेज्या खातीर तेका घरा कडल्यान हाडलो हांगासर पणजी पोलीस स्टेशनान आनी तेका अरेस्ट केलेलो आसा आनी सद्या पणजी पोलीस स्टेशनाचे कस्टडीन आसा। सो तेचेर बारीक बारीक सेक्शनां लायलेले आसा, तशी म्हणजे 353 आनी 351 हे सेक्शन लायलेले आसा। सद्या हीच आमकां हांगासून म्हायती मेळटा आनी हेचेर आनीक आमी अपडेट घेवन येतले। अशेंच अपडेटा खातीर तुमी पळयत रावात इन गोवा।